आमच्या सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम परत एकदा सुरवात करता. सरकार तुमच्या दारी हाचो कार्यक्रम पयलो कार्यक्रम हो 6 फेब्रुवारी 2026 शुक्रारा फोंड्या हांगासर राजू कला मंदिर हांगासर जातलो. सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमांतल्यान लोकांक वेगवेगळे आपले सर्टिफिकेट्स ज्यो जाय पळय थंयसर ऑन द स्पॉट दिवपाचें प्रोविजन आमी करता. भितर रेजिडंट सर्टिफिकेट आयले, रेशन कार्ड आयले, सोशल वेलफेअरच्यो स्किमी आयल्यो, इन्कम सर्टिफिकेट आयली, गृह आधार आयले, DDSS आयले, सोशल वेलफेअर, सोशल सेक्टर स्कीम, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, वॉटर कनेक्शन, हाऊस होल्ड टॉयलेट, लँड म्युटेशन, पार्टिशन कन्वर्जन, एग्रीकल्चर वेलफेअर, डिपार्टमेंट ऑफ द लेबर वेलफेअर स्कीम्स, EDC स्कीम्स, वेटनरी डिपार्टमेंट, लीड बँक क्रेडिट कार्ड फॅसिलिटीज, ट्रायबल वेलफेअर स्कीम, फिशरीज वेलफेअर, WRD स्कीम्स, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, जेल बेनिफिशरीज, परत स्कीम फॉर द इकॉनॉमिकल वीकर सेक्शन, हेल्थ चेकअप, आय चेकअप, स्टार्टअप प्रमोशन सेल, लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट, डिपार्टमेंट ऑफ द IT, गोवा डेंटल कॉलेज, EDC, चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना, डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज, PMEGP, बिझनेस लोन, ट्रान्सपोर्ट, ISLR, DSLR, पोलीस, फॉरेस्ट, GWMC, FDA, प्रोविजोरिया आणि म्हजी घर योजना ह्या सगळ्यांच्यो स्किमीचो फायदो फोंडा तालुक्यांतल्या सगळ्या लोकांनी येता त्या 6 तारखे दीस 6 फेब्रुवारी 2020 सकाळी 9 पासून सांजे 5 पर्यंत गव्हर्मेंटाच्या सगळ्या ऑफिसर्स हे राजू कला मंदिरात अवेलेबल आसतले. ह्या सगळ्या योजनेचो फायदो फोंडा तालुक्यांतल्या सगळ्या लोकांनी घेवचो. सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम 6 तारखेच्यान पयलो कार्यक्रम हो फोंड्यान जाता. सेकंड, आमी आमच्या मिनिस्ट्री ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आणि RDA डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या वतींतल्यान दीनदयाळ उद्योग ग्रामीण कौशल्य योजना, डिपार्टमेंट ऑफ द रुरल डेव्हलपमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या वतींतल्यान ही योजना सुरू करता. इट द ट्रेनिंग इन द टॉप जॉब प्रोफायल आनी जॉब सेक्टर्स. हातूंतल्यान जे भुरगे 8 to 10 पास पर्यंत आसा अशे अनएम्प्लॉयड भुरगे हांकां 3 म्हयन्याची आनी 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग दिवन तांकां एम्प्लॉयड करपाचें सरकारान थारायलां. हेतूंतल्यान जॉब रोल जे आसतले हातूंतल्यान हावजकीपिंग एसिस्टंट, फ्रंट ऑफिस एक्झिक्युटीव, फूड अँड ब्युरेजीस एसोसिएट, फ्रंट ऑफिस एसोसिएट, कॉमिन्स इट इज एन वेअर हाऊस एसोसिएट, जनरल ड्युटी एसिस्टंट्स आणि रिटेल सेल एसिस्टंट इतक्या पद्दतीचे जॉब रोल्स आसतले. हातूंतल्यान फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां ट्रेनिंग दितले, फ्री लर्निंग मटेरियल दितले, तांकां फ्री युनिफॉर्म दितले. तांकां हे रेजिडेन्शियल आनी नॉन रेजिडेन्शियल अशे 2 तरेचे कोर्सीस आसा. तांकां फ्री हॉस्टेल फॅसिलिटीज आसा, फूड फॅसिलिटीज फ्री आहा. तांकां स्टायफंड दितले, तांकां प्लेसमेंट ऑपॉर्च्युनिटी 100% त्या सगळ्या जाणांक प्लेसमेंट करतले. हे गोंयांत जवळपास आमच्या 17 जाग्यांचेर जाता, 12 तालुक्यांनी मेळून वेगवेगळे पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत 12 तालुक्यांनी 17 जाग्यांचेर वेगवेगळे NGOज जे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन रजिस्टर्ड आसा तांच्या मार्फत हे जातले. 70% स्टायफंड तांकां 160 पर डे, म्हणजे 3 म्हयन्या खातीर जाल्यार 160 पर डे तांकां मेळटलो. फूड फॅसिलिटीज फ्री, हॉस्टेल फॅसिलिटीज फ्री तांकां आसतलो, ट्रेनिंग मटेरियल फ्री, युनिफॉर्म फ्री. ओके, हे सगळें आसतलें. आनी इंट्रस्टेड कॅन्डिडेट जे आहा ते तांच्यांनी आमी ही लिफलेटीचेर पेडण्या पासून हाज्या पर्यंत म्हणजे काणकोणा पर्यंत हेंचे वेगवेगळे नंबर्स दिल्या. हांव ती डिस्प्ले करपाक लायता तुमकां. तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट करचें. आतां पर्यंत 300 भुरगे ऑलरेडी रजिस्टर्ड जाल्या आनी बाकीचे भुरगे जे आहा हे रजिस्टर्ड जातले. आयक हांव सांगता, सगळें सांगता. एक मिनीट. यूथ द एज ग्रूप बिटवीन 18 to 35, ओके, 18 to 45 फॉर द वुमन, SC, ST and the person with the disability. Plain youth are 18 to 35, but for the woman, SC, ST any person with the disability is 18 to 45. The youth is belonging to the BPL किंवा PIP, participatory identification of the poor household. एक सर्टिफिकेट पंचायतीने दिवची पडटा की तो गरीब फॅमिलीतलो आसा म्हणून. हांव सगळ्या पंचायतीच्या सेक्रेटरी आनी सरपंचाक आवाहन करता की ज्यांचे इन्कम 5 लाखाच्या सकयल आसा त्या सगळ्या जाणांक हीच इन्कम सर्टिफिकेट दिवपाक कांयच हरकत ना, जेका पार्टिसिपेटरी आयडेंटिफिकेशन ऑफ पुअर हाऊस होल्ड म्हणून ही सर्टिफिकेट दिता. ही स्पेसिफिकली फॉर दीस पर्पज ओनली. हो फॉर्मॅट आमी पंचायतीच्या सायटीचेर अपलोड करतले. तांच्यांनी ह्या फॉर्मॅटान सगळ्या पंचायतींनी आनी सेक्रेटरीनी नोंद घेवची आनी तांच्यांनी ही जो यूथ आमचो मागपाक येता ताका ही सर्टिफिकेट दिवची ज्याचे इन्कम बिलो 5 lakhs आसा. म्हाका पयलीं सोंपोवनी.
ओके दीनदयाळ आमचे दीनदयाळ उपाध्याय ग्रामीण रोजगार योजना हाच्या अंतर्गत हो मॉडल जो आमी प्ले करता पुराय देशात गोंयांत सगळ्यात पयलीं आनी एकमेव राज्य आसा की हो मॉडल प्ले करपी. ओके, त्या खातीर हांवें सगळे सॅक्टर्स सांगले तुमकां. टुरिजम एंड हॉस्पिटॅलिटी, हेल्थ केअर, IT आनी लॉजिस्टीक आनी रिटेल ह्या सॅक्टरांत हे सगळे कवर जाता. जॉब प्रोफायल हांवें तुमकां सांगलें, हावजकीपिंग, फ्रंट ऑफिस, फूड एंड बेवरेजीस, वेअरहाऊस, जनरल ड्युटी एंड रिटेल सर्विसीस. करंट स्टेटस 300 जाण आमकां बेनिफिशरीज हे ऑलरेडी एनरोल जाल्या. 13 ट्रेनिंग बॅचीस आमी कमेन्स केल्या. एनादर 300 यूथ आर एक्टिवली इन पायपलायन. हाज्या फुडल्यो बॅचीस ज्यो आहा तेंच्यांनी रजिस्टर्ड करून दवरचे. कंटिन्युअसली फुडल्यो बॅचीस ज्यो आहा हे आमी घेत रावतले. हाज्या खातीर ग्रासरूट इम्प्लिमेंटेशनाचेर आमकां सगळ्या 15 प्रोजेक्ट इम्प्लिमेंटींग एजन्सीज आसा ते सगळ्या प्रमाणात काम फुडें व्हरतले. हांव इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स पंचायत, जिल्हा पंचायत यांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक सगळ्या जाणांनी सर्व करचें. आमचो मेन हातूंतलो उद्देश जो आसा एम्प्लॉयमेंट, एम्पावरमेंट आनी इकॉनॉमीक सेक्युरिटी फॉर द रुरल गोवा हातूंतल्यान दिवची हाज्या खातीर आसा. आनी हे प्लेस केल्ले यूथ वीच इज इन स्किल्स आनी लायव्हलीहूड हे तांकां सगळ्या जाणांक मेळटलें हाजी आमी आस्त बाळगिता. आतां हातूंतल्यान जे अनस्किल्ड यूथ आसा हांकां आमी स्किल्ड करता, तांकां प्लेसमेंट दिता प्रायवेट सेक्टरांत. ऑटोमॅटिकली दे विल गेट द गूड जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज वेर एवर वी आर प्लेसिंग देम. दे आर एलिजिबल. ग्रॅज्युएट जाल्ले सुद्धा जॉईन जावं येता, दोज आर इंटरेस्टेड. मिनिमम क्वॉलिफिकेशन घातला. 70%. प्लेसमेंट म्हणटा रे ॲट प्रेझेंट आमचे डिपार्टमेंटांनी बी वेगवेगळ्या गोंयांतल्या इंडस्ट्री कडेन प्लेसमेंट जावचो म्हणून प्रयत्न केल्लो आसा. गोंया भायरूय बी तेंची प्लेसमेंट जावं येता. आमचो अंदाज आहा दोज वर जॉयनींग 70% प्लेसमेंट 100% जातली. ऑफकोर्स आमचो टायअप ऑलरेडी जो आसा हो 5 स्टार हॉटेल्स आनी हांच्या कडेन आसा. हांची प्लेसमेंट 5 स्टार हॉटेलांनी जातली. ताका तर आमी स्किल करतले न्ही, ताकाच लागून. ओके, मीटिंग आशिल्ली फायर सर्विसा वांगडा आयज एनओसीचेर दिसता म्हाका ते. सो ताचेर मातशें कितें ब्रीफ करीत. हांव कंटिन्युअसली म्हणजे मिटिंग्स ह्या वेगवेगळ्या ईज ऑफ डुईंग द बिजनस हाजेर आमकां ज्यो स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स ज्यो करपाक जाय ताजेर घेयत आसा. आयज म्हजी फायर डिपार्टमेंटा वांगडा जाली. त्या ती फायर डिपार्टमेंटान ज्यो म्हणजे स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर एक फायनलायज करचें ताज्या खातीर तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिला. विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ अ टायम तांच्यांनी ज्यो आसा पळय ह्यो दिवच्यो. आमी जाका म्हणटा की 5 वर्सां फॉर द एखाद्या बिजनस एस्टाब्लिशमेंटाक. बट ज्यो टुरिजम लायनीन शॅक्स आनी हेंच्या खातीर आसतले तांकां टेम्पररी एनओसी लागता. त्या पद्दतीच्यो टेम्पररी एनओसी सुद्दां 6 म्हयन्या खातीर तेंच्यांनी इश्यू करच्यो. केल्या उपरांत तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करचें आनी टायम टू टायम तेंच्यांनी त्यो ऑनलायन पद्दतीन सबमीट करच्यो. ताची तो स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर ठरतलो आनी हे सगळे जे आसा पळय हे ऑनलायन पद्दतीन जातले. थँक्यू. उलयता म्हाजो आयचो हेजेर आशिल्लो. सरकार तुमच्या दारी परत तुम्ही सुरू करता, फाटीं पूण आसलो तेचो कितें आउटकम बी कितें जालो? फाटीं सुरू जाल्लो तुमी सरकार तुमच्या दारी आनी तो बंद केलो परत. सरकार तुमच्या दारी हो फाटल्या म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात सुरवात केल्लो. 18-19 कार्यक्रम हे खूब सक्सेसफूल रित्या जाल्ले. ऑलमोस्ट आमी पळयता की 2 ते 2,500 लोक हे मिनिमम ह्या कार्यक्रमाक येवन वता. 80% पीपल वेर सॅटिस्फायड. 80% लोकांचे हांवें जे तुका वाचली जी सगळीं कामां हांची बारीक बारीक कामां जी उरलेली आसता, कोणाचे ग्रह आधार इन्कम सर्टिफिकेटी खातीर उरला, कोणाचे मॅरेज सर्टिफिकेट आसा ते ताका मेळून वता. ओके, अटल आश्रा कोणाचें उरला, कोणाच्या हेल्थ कॅम्पाचो सगळ्या जाणांक फायदो जाता. अशा पद्दतीन ह्या हितूंतल्यान म्हाजो तर एक्सपिरियन्स आसा की द 80% पीपल आर सॅटिस्फायड with those who are coming for this सरकार तुमच्या दारी ह्या हांवें फोंडा तालुका म्हटला. पिरियडिसिटी हेजो प्रत्येक तालुक्यान जो आसा पळय न्ही हेजो एक एक कार्यक्रम जो आसा हो जायत रावतलो. म्हयन्यान एक दिवस जातलो की म्हयन्यान एक जातलो. सीएम मांडवीक सगळ्यांच्या व्हडलो कॅसिनो येता आनी तुमी थँक्यू.